भाजपाचो खासदार श्रीपाद नायक हाणें म्हादयचो प्रस्न सुटावो जावंक ना जाल्यार आपूण खासदार पदाचो राजिनामो दितलो अशें म्हणलां. मात राजिनामो दिवन विशय सुटावो जावंक शकना. हांव खासदार पदार रावन गोंयकारांचो म्हादयचो प्रस्न सुटावो करतलो अशें दक्षिण गोंयचे खासदार फ्रांसिस्को सार्दिनान म्हणलां. राजिनामो दिल्या उपरांत कोण कितें आयकून घे ते खातीर पदरा रावन प्रस्न सुटावो करप म्हत्वाचें अशें सार्दिनान म्हणलें. उलयना, रिजायन जायन कोण तुज्या कॅर करना. आसून आमी झगडया, रिजायन जावपाच ना. हांव भितर रावन झगडटलो. Whatever we can do in the interest of the state, we are representative of the state in the center. हांव कितें बरें करूं जातलो लोकांची बूद घेवन, हांव सगळें जाणून सांगना, पूण I will not resign. I will fight till we achieve our goal. पूण वाय गव्हर्मेंट, दोनी सरकार तांगेलो, हिंगाय बीजेपी, कर्नाटकूय बीजेपी, सेंट्राकूय बीजेपी. हांव म्हणटा, why our people were not taken into confidence, हें हांव एक पयलीं विचारता. दुसरें, कर्नाटक आतां इलेक्शन येवपाचें आसात, देखून केलां ओ होरें नीड ऑफ the our म्हूण केलां, that everything one has to wait and see. आतां today only the news came. Immediately now this will be clear कितकू जालें आमगे, हुंय न्हिदेलें. Whatever it is will come, is a question of another 2-3 days. We should have had somebody at least to know what is happening. Link आसपाक. He may not be able to go and discuss, but at least what is happening to follow it up and just before taking decision, आमगेलो सरकार वचून तेंगे सरकारा main bring to the notice of high command आनी हें सॉल्व करूंक जातालें. हांव म्हणना सारकें सॉल्व करूंक जातलें म्हूण, in the interest of both.